नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. एआय मसुदा धोरण तयार करपाच्या फाटभुंयेर म्हायती आनी तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी गोवा टॅक्नॉलॉजी असोसिएशन, गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीच्या जाळवणदारां कडेन खासा बसका घेतली. ह्या वेळार एआय मळावेल्या जाळवणदारां कडल्यान 57 सुचोवण्यो आयल्यात. एआय मसुदा धोरण 100 दिसां भितर तयार करपाची सरकारान मोख दवरल्या अशी म्हायती ह्या पयलीं मंत्री रोहन खंवटे हांणी अर्थसंकल्पीय अधिवेशना वेळार दिल्ली. एआय फॉर गव्हर्नन्स अँड सोशल इम्पॅक्ट कार्यशाळा, नागरीक सेवां खातीर एआय चॅटबॉट सुरू करप आनी गोवा एआय हॅकॅथॉन सुरू करप हाचे विशीं ह्या वेळार चर्चा जाली. तशेंच शिक्षण आनी कुशळटाय हाचेरूय ह्या मिशनांत खर भर दिला. शाळा आनी महाविद्यालयांनी एआयची वळख करून दिवप, एआय लॅब स्थापन करप आनी शिक्षकांक प्रशिक्षण दिवपाची येवजण आसा. एआय चड सुलभ करपाच्या यत्नांत कोंकणी एलएलएम तयार करपा खातीर भाशिणी वांगडा भागीदारी करप हाचो आस्पाव जाता. ते भायर DITC खात्या खातीर एआय रेडिनेस इंडेक्स आशिल्ल्या एआय कोश प्रकल्पाचेर काम करतात आनी गोंयांत एआय सेंटर फॉर एक्सलन्स स्थापन करपाची येवजण आसा अशी म्हायती ह्या वेळार मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिली. प्रितम हरमलकार आनी अंकिता कामत हांणी दाखल केल्ल्या याचिकांक परवानगी दिल्या उपरांत गोंय फांटो मुंबय उच्च न्यायालयान फोंड्या विधानसभा पोटवेंचणुकेची अधिसुचना रद्द केली. फोंड्या पोटवेंचणूक रद्द करपाचो आदेश मुंबय उच्च न्यायालयान दिल्या उपरांत आयज जावपी पोटवेंचणूक रद्द करपी अधिसुचोवणी वेंचणूक आयोगान जारी केल्या. हाका लागून फोंड्या मतदारसंघा खातीर आयज मतदान जावचें ना. पिटिशनाची फायल जाल्ली 2 हाचेर ग्रावंड कितें आशिल्लो की जर आतां इलेक्शन जाली ताचे उपरांत जर नवो MLA जातलो ताका 1 वर्सा परस कमी टेन्युअर मेळटलो एज एन MLA आनी एक रिप्रेझेंटेशन ऑफ पीपल एक्टाचें एक सेक्शन आसा, सेक्शन 151A. त्या बेजिसाचेर पिटिशनराचें म्हणणें आशिल्लें की ताका 1 वर्स मेळना, हाज्या कारणान इलेक्शन कमिशन इलेक्शन घेवंक शकना आनी ते एक बॉम्बे हायकोर्टाचो नागपूर बेंचाचो जजमेंट आसा त्या केसीचेर रिलायन्स करून ते म्हणटाले की इलेक्शन कॅन्सल कर. सो हायकोर्टान तांचें म्हणणें मान्य केलें आनी ती इलेक्शनां कॅन्सल केल्या. विधानसभेचो 5 वर्सांचो कार्यकाळ सोंपपाक 1 वर्सा परस उणो काळ आशिल्ल्याचें सांगून फोंडेची पोटवेंचणूक रद्द करपाचो निवाडो गोंयच्या मुंबय उच्च न्यायालयान दिल्ल्या न्यायाधीश वाल्मिकी मिनेझीस आनी अमित जामसंडेकर हांणी हो निवाडो दिला. गोंयच्या दाबोळी आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर लोकसभा सभापती ओम बिर्ला हांचें आगमन जालें. शिश्टाचार मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी तांकां येवकार दिलो. गोंय विधानसभेत CPI इंडिया रिजन झोन 8व्या परिशदेंत मुखेल सोयरे म्हणटे गोंयांत आयल्यात. ही परिशद 9 आनी 10 एप्रील ह्या काळांत गोवा मेरिट रिसॉर्ट मिरामार हांगा आयोजीत केल्या. ह्या परिशदेंत 9 एप्रिलाक जावपी 2047 मेरेन विकसीत भारताची ध्येयां साध्य करपाक तरणाट्या आमदारांची भुमिका आनी 10 एप्रिलाक वेपार, पर्यटन, शारीकरण, पर्यावरण आनी दर्यादेगेवेल्या जोडणीत झोन 7ची प्राधान्यताय अशा 2 विशयाचेर अधिवेशनां आसतलीं. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री आनी वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटी हांच्या जोडपालवान नामनेचे शास्त्रज्ञ आनी गोंयचे पूत प्राध्यापक रघुनाथ माशेलकार हांचो भोवमान सुवाळो आयोजीत केला. हो सुवाळो 16 एप्रिलाक पणजे कला अकादमींत मुखेलमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जातलो अशी म्हायती GCCIचे अध्यक्ष प्रतिमा धोंड हांणी दिल्या. पणजी GCCI सभागृहात घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ती उलयताली. चेंबर ऑफ कॉमर्स इन कोलॅबोरेशन विथ MIT वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटी तेन्ना हो आमी जो गोमंत गौरव सन्मान आमी डॉक्टर माशेलकाराक म्हणटा, कारण तो आमच्या गोंयच्या मातयेचो चलो पूत आमचो आनी ताका लागून आमी हे सन्मान आमच्या हातान जावचो म्हणून आमकां खूब दिसतालें आनी आज आमी तो करपा खातीर 16 तारखेर हो प्रोग्राम घडोवन हाडटात आनी तांकां ज्या फिल्डान माहीर आसा त्या फिल्डाचे आमी कॉन्क्लेव कशी घडोवन हाडूंक सोदतात आनी ती कॉन्क्लेव आमी ताका नांव दिलां गोवा 2037. गोंयची फिल्म निर्माती साईस्मा नायक हांणी तयार केल्लो AI निर्मीत लघुपट टोटो अ रेस्क्यूड लव्ह हाची 10 एप्रिलाक ऑनलायन जावपी AI झोन आंतरराष्ट्रीय AI फिल्म महोत्सवा खातीर निवड जाल्या. हो महोत्सव फक्त कृत्रीम बुद्धिमत्तेचो वापर करून तयार केल्ल्या चित्रपटांचेर लक्ष केंद्रीत करता आनी AI चलीत सिनेमा खातीर जागतीक माची म्हणून काम करता. साईस्मा नायक हे फोंडेचे 21 वर्सां पिरायेचे फिल्म निर्माते आनी ताणें पणजीच्या डॉन बॉस्को कॉलेजींतल्यान मास कम्युनिकेशनाची पदवी घेतल्या. प्रसार भारतीन दूरदर्शन केंद्र पणजी हांगा नैमित्तीक पदां खातीर अर्ज मागिल्ल्यात. इत्सूक उमेदवार 30 एप्रिल मेरेन अर्ज करपाक शकतात. संपादकीय सहाय्य वृत्तवाचक, CG ऑपरेटर आनी वेबसायट सहाय्यक पदा खातीर पात्र उमेदवारांनी आपलो बायोडेटा, रंगीत फोटो, कागदपत्रां उपसंचालक दूरदर्शन केंद्र आल्तिनो हांगा धाडची. खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालय पणजी आनी कांपाल पणजी हांगा आयोजीत केल्या 19 वर्सां सकयल्या चलयांच्या खो खो सर्तीत दिवचल म्हालांतल्या मुळगांवच्या ज्ञानप्रसार उच्च माध्यमीक विद्यालयान आंतर उच्च माध्यमीक विद्यालय राज्य पांवड्यावेल्या खो खो सर्तीत उस्तादपण मेळयलें. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण चडांत चड तापमान 33.4 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 22.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.